Zasnał mantuka, sobie spora i knactwa. Zasnał mantuka, tu mą fortą, tu podwida, tu ci mojma, sobie jak fanta. Tu mą fortą, tu podwida, tu ci mojma, sobie jak fanta. Sobie spora i knactwa. Zasnał mantuka, sobie spora i knactwa. Zasnał mantuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो. तुमची सोबे असो. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जेन्ना आमी एकामेकाक भेटता तेन्ना त्या मनशा विशीं आमचे मदीं कसली चिंतना उप्रासता काय? तो बरो, वायट, रागेस्त, आदाराक पावपी आदी असली जायती चिंतनांनी आमी दुसऱ्यांक लेखता, जे आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत घडलां आनी पळयलां त्या परी आमी त्या मनशाक लेखता आनी मान दिता. आयच्या मिसाचो विशय जावन आसा ताका कसलेंच भासकोळपण ना. आयचें शिव वर्तमान आमकां हेंच सांगता. जेजू आमी जोड एकली कसलें जिवीत जियेतात तें जाणा. दर एक घडणी जेजूक खबर आसा आनी ताचे विशीं आमी कांयच लिपोवंक दवरूंक जायना. त्याच बरोबर आमी आमच्या जिविताचेर नदर घालून विचार करुया की आमकां कसलेंच भासकोळपण आसा काय, आनीक आसा जाल्यार देवाचो आदार मागून नितीचें आनी पातका आड जिवीत जिवंक मागुया. तशेंच कसलेंच भासकोळपण ना जाल्यार आमी देवाक आर्गां दिवया आनी हेंच जिवीत आनी उर्बेन जिवंक त्या मिसा बलिदानाक मागुया. मोगाच्या बाबडीनो, हे मीस आमी भेटयता आनी मागता. रेमंड आनी लॉरेटा लासिडो हांचें काजाराचें वरोस देवाक ती दिन वाचतात, तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जुएला फेर्नांदीस भाग्यो तातोनीक आर्गां दिवंक हे मिसांत मागता. फ्रांसिस्को कार्वालो आपलो वाडदीस संबरपता. सानी रॉड्रिगीस आपल्याक नोकरी मेळोवंक मागता. विक्टर डिकोस्टा भांगार कोणें चोरून व्हेला मेळोवंक मागता. जोआंव आगोस्तिनो फेर्नांदीस हाका बिझनेस करूंक आडकोड आसा परमिशन मेळोवंक मागता. मारियो क्लेमेन नोकरी मागता. आकाश आपल्याक नोकरी मेळोवंक मागता. आलिदा कार्दोजो पाय कॅन्सर जाला पेकोवणी मागता. एक आवय आपल्या पुताक नोकरी मागता. एक बायल आपल्या घोवाक
कंपनीचें पेन्शन येवचें आसा मेळूंक मागता. फेर्रांव वो आपल्या येस मेळूंक मागता. कोण एकल्याच्या घरांत पयशे चोरून व्हेल्यात मेळूंक मागता. एक भाव आपले भयणीक सोयरी जावूंक मागता. मार्कोस फेर्नांदीस हाका कॅन्सर जाला पेकोवणी मागता. लुसी डिसिल्वा हिकाय कॅन्सर जाला पेकोवणी मागता. साब्रिना फेर्नांदीस हाची पासपोर्ट जावूंक मागता. तशेंच एक वस्तोरी आपली डिलिव्हरी बरी भाशेन जावूं आनी ह्या भुरग्याक किडनी प्रॉब्लम आसा पेकोवणी मागता. क्रिस्टिफर सिमोईस आपल्याक नोकरी मागता. डिलेटन फेर्नांदीस सोयरीक जावूंक चोडूंक सोदता. नेविल दिनीस बरें जिवीत जिवंक मागता. डॅनिल डिकोस्टा आपल्याक नोकरी मागता. जोजे कोस्ता होय पिडेत आहा पेकोवणी मागता. एडिसन कार्वालो हाचो पांयो बरो ना पेकोवणी मागता. एक्लिट रॉड्रिगीस हाचो बॅकबोन प्रॉब्लम आसा पेकोवणी मागता. सांतान रॉड्रिगीस सांत आंतोनीक आर्गां दिता पांयेचें ऑपरेशन बरे भाशेन जाल्ल्या पासत. जॅक्सन फेर्नांदीस बरी भलायकी मागता. कॅनी पेरेरा सांत आंतोनीक आर्गां दिता. इमॅकुलादा कोता सांत आंतोनीक आर्गां दिता एक्सिडेंट जाल्लो बरें जालां. आंतोनियो कोता हाका नर्सीचो जॉब मेळूंक मागता. जोविटो रॉड्रिगीस आपल्या भुरगें बरें जावूंक मागता. वेन्झील फेर्नांदीस आपल्याक नोकरी मागता. आंतोनेता कार्वालो कॅन्सराचें ऑपरेशन आसा बरे भाशेन जावूंक मागता. सुभाद्रा देवी गाबी सांत आंतोनीक सगल्या उपकार मेळ्ळोल्या पासत आर्गां दिता. आनीक जायत्या जाणांनी आमकां मागूंक लायलां. सगल्यांची नांवां काडूंक जायनात पूण ह्या वेळार सगली आमची मागणी भाग्यो तांतोनी मुखार आमी घालून मागुया. आनी सगलीं आमी पातकी म्हूण अडकून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदां सांकवाड मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकडोत करूं आमची पातकां मोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya
महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या दया सोय पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभव पासत आमी तुका वखणटाव सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या धर्मदूता भाग्योन बार्तोलोमेवन व्हडा भावातान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगल्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे वरवीं आनी मजतीन तुजे पवित्र सोबेच्या देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगलो अक्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ओळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचो. एकलो देवदूत मोजेशी आयलो. ताणे म्हाका म्हणलें, हांव तुका मेंढराची पत्नी जाल्ल्या ती ओगोल दाखयता. आनी आत्म्याच्या बोलान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराच्या तोपशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुसलेम पवित्र शार दाखयलें. ते स्वर्गांत ताव देवा सोरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवताले. एका भोव मोलादीक माणका पोरी आनी एका सुर्याकान घोमेडा वरवीं ते चकचकताले. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पारयाक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक देवदूत राखतालो. दारवंट्याचेर इस्रायलाच्या पुतांधवांनी 12 कुळांची नांवां बरयलोली आसली. उदेंतीक 3 दारवंटे, ओत्रोरीक 3, दोखिणीक 3 आनी अस्तोबेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादीचेर बांदलोलो आनी त्या बुन्यादीचेर मेंढराच्या 12 दोरदूतांची नांवां बरयलोली आसली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सगळीं म्हणुया. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रोचलाय ते सगळें तुका दिनवासून सर्वेस्परा तुजे भोग तुजे बंधन करून तुजी राजवटीची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जाबा तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळे मनशांक तुजी वर्तीन कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीचे लोकलोकीत मोहिमा पळीक जावंक तुजे राज म्हणल्यार सासनाचे राज पिडकेचे पिडकेक तुजी राज पदवी तोगता. जाबा तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात.
सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता ताका सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. जाबाब तुझे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. जोवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभोत्तमा. मोहिमा तुका सौम्या. फिलिपाक नाथानायल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें, मोइजेसाचे समोतींत आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेताचो जेजू, जुजेचो पूत. नाथानायल ताका म्हणलें, नाजारेतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नाथानायलाक आपणाची येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, हो पळयात एक कोरो इस्रायली, ताचे सोबें कसलेंच भास्कोडपण ना. नाथानायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय अडकताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तोडा आसतना हांवें तुका देखलो. नाथानायलान ताका प्रतिपाड केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तोडा देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय? हे आवून वदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुका सोत सांगता, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभोत्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, एक पाद्री एका खेड्या गांवांत एके फिरगोजींत वावर करतालो. लोकांक वयर काडूंक जाय तो लोकां पासत वावुरतालो. आनी असलो बरो वावर करता थंयसर एक इस्कॉल आसलें. आनी ह्या खेड्या गांवांत ह्या भुरग्यांक शिकोवचे खातीर, तांकां बरें शिक्षण दिवचे खातीर
तो जाय तो ते इस्कॉलांत वावुरता. एक दीस एक मनीस ताका मेळूंक येता आनी ताका मेळूंक येवन तो दादलो त्या पादविकाराक म्हणटा, फादर, म्हजो भुरगो फेल जाला, म्हजो भुरगो नापास जाला आनी हे पासत हांव तुजे लागीं मागता फादर, म्हज्या भुरग्याक पास कर. त्या पादविकारान त्या मनशाक म्हणलें, तुज्या भुरग्याक म्हज्यान आतां पास करूंक जायना. जो भुरगो शिकला तुजो, जे ताणें परिक्षेक बरयलां तितलेच मार्क्स ताका पडल्यात आनी ताका म्हज्यान आतां पास करूंक जायना. त्या दादल्यान परत फादरीक म्हणलें, फादर, तुका जाय तितले हांव पयशे दितां, पूण म्हज्या भुरग्याक पास कर. हे गांवांत म्हाका जाय तो मान आसा, म्हाका ह्या गांवांत जाय ती पदवी आसा आनी म्हजो भुरगो फेल जाला म्हूण लोकांक कळो जाल्यार लोक म्हाका बोटान दाखयतलो, म्हाका गांवांत लॉस जातली. हे पासत म्हज्या भुरग्याक पास कर. परत त्या फादरीन त्या दादल्याक म्हणलें, पडे समजून घे, तुजो भुरगो शिकना, मस्ती करता, जायते फावट ताका हांवें शिटकायलां. घडया आतां तो फेल जाला म्हूण फुडाराक बरो शिकतलो आनीक बऱ्या मार्क्सांनी पास जातलो. तरी पूण तो दादलो फादरीचें समजना जालो, मानून घेना जालो आनी परत फादरीक बोड करूंक लागलो, फादर, तूं म्हज्या भुरग्याक पास कोत्ता वो ना कोत्ता? तूं तुजें म्हज्या भुरग्याक तर पास कोन्ना, तूं तुजें सांबाळ. पादविकारान परत ताका मोगान म्हणलें, पडे, हांवें जाय ते भाशेन तुका समजायलें, म्हज्यान तुज्या भुरग्याक पास करूंक जायना. जे भुरग्याक तुजे मार्क्स पडल्यात ते मार्क्स आमी दिल्यात. तूं म्हजो जीव पासून काडलो जाल्यार, तुवें म्हाका मारलो जाल्या पासून हांव भियेना, पूण तुज्या भुरग्याक म्हज्यान पास करूंक जायना. तो मनीस दादलो थंयसरलो गेलो आनी कोणाक दोग जाणांक घेवन येयलो आनी त्या पादविकाराक फादराक तांणी बरोच मारलो. इतलो मारलो ताची रोगतां पासून काडली आनी ताका मोरो कसो थंयसर तांणी सोडलो. वो पादविकार बोब मारता कोणाकूय तरी आदाराक येवंक, पूण कोणूच ताच्या आदाराक त्या वेळार पावूंक ना. बरो ओगो थंयसरूच उरलो आनी सांजच्या वेळार जेन्ना साक्रिस्तांव आयलोलो तो पादविकाराक पळयता रोगतांनी भरला. तो लोकांक आपयता आनी ताका हॉस्पिटलांत व्हरता आनी हॉस्पिटलांत ताचें इलाज जाल्या उपरांत 1 म्हयन्यान तो बरो जाता आनी बरो जाल्या उपरांत तो साक्रिस्तांव त्या पादविकाराक विचारता, फादर, तूं आतां बरो जालो न्हय, तूं आतां कितें करतलो? तूं तर परत असो थंयसर, ते तुका मारतले. ते मनीस तसलेच, तांणी कोणाक सोडूंक नात. आनी फादर, तूं परत तो थंयसर असो जाल्यार ते तुका जिवेशी पासून मारतले. तेन्ना पादविकारान त्या साक्रिस्तांवाक असो जबाब दिलो, हांव आतां तेच फिरगोचींत वेतलो, तोच देवाचो बरो वावर करतलो आनी त्या इस्कॉलांत तीच भुरग्यांक जाणवाय दिवंक शिकोवंक वावुरतलो. दुसरो म्हाका मारतलो
म्हजो जीव काडटलो हाचो म्हाका भिरांत ना, पूण म्हजे बरोबर देव आसा. देवान म्हाका विचून काडला, वडिलांनी म्हाका हे फिरगोचेन पाठयला. तोच वावर भियेनासतना हांव फुडें वतलो. मोगाच्या भावणीनो, हो एक पादविगाराची घडणी. स्वतान जियेतालो, गरीब दुबड्यांक वयर काडूंक भावुरतालो. ताचे सोबे कसलेंच वायट नासलें, पूण दुसरे मनीस ताचेशी येवन ताका वायट करूंक, ताका वायट जिवीत जिवंक ताका बोड करताले. पूण असल्या पासून आपलो जीव रिस्कार घालून तो भिलो ना, पूण स्वताक उबो रावलो. पूण कितेंच वायट ताणें करूंक ना. मोगाच्या भावणीनो, आयचो विशय आमचो. ताचे सोबे कसलेंच भासकोडपण ना. ह्या याज्ञिकाय सोबे कसलेंच वायट ना, कसलेंच भासकोडपण ना. पूण तरी पूण ताणें ताका मार पडलो, ताका जाय थंय ओकमानाची उतरां खावूंक पडली. मोगाच्या भावणीनो, आयज आमी भाग्योन बार्तोलोमेवची परब करता. आनीक भाग्योंत बार्तोलोमेवची परब करतना आयशीव वर्तमानांतली ती उतरां जेजू बार्तोलोमेवक म्हणटा. हो पळयात, एक खरो इस्रायली, ताचे सोबे कसलेंच भासकोडपण ना, ताचे सोबे कसलेंच वायट ना. मोगाच्या भावणीनो, आयज भाग्योंत बार्तोलोमेवची परब करतना ताचे वयर पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते मेळना. वर हेरूय पुस्तकांनी ताची जायते बरयलोले मेळना. पूण आयज शिव वर्तमानांत जें कितें ताचे वयर बरयलां तें आमकां नियाळ करूंक आदार जातलो. पयले सुवातेर जेन्ना फिलीप येता आनी नातानायलाक म्हणटा, जो भासायलोलो सोडवणदार आमकां मेळ्ळा, आनी तो नाजारेताचो जेजू. आनी नातानायल आनी बार्तोलोमेव एकूच मनीस, तो दोन नांवां. आनी नातानायल फिलिपाक म्हणटा, नाजारेतांतले आनी कितें बरें येवंक शकता. आनी फिलीप ताका म्हणटा, यो आनी पळे. आनीक नातानायल फिलिपाच्या उतराक मान दिवन पळोवपाक वेता. पूण वेचे पयलीं तो कित्याक मानून घेयना काय? कित्याक जायते सोडवणदार येतलो म्हूण रावताले, आनी तातूंतलो नातानायल सोडवणदार येतलो म्हूण तोय रावतालो. आनी जायते जाण आपूण तो सोडवणदार म्हूण, आपूण तो फुडारी म्हूण जायते जाण येयलोले. पूण तांचें जिवीत पळयल्या उपरांत ते फोटकिरे, ते नागोवणे आनी आपूण ते मागलोलो म्हूण ताणें जायत्या जाणांक फटयलोले. आनी हे पासत नातानायलाचो बाबाट तांचे मनशा सोबे उणो जालोलो. हेच पासत तो तांचेर पातयेना. तरी पूण नातानायल वेता फिलिपाचें आयकून खरेंच तो सोडवणदार जाल्यार पळोवपाक वेता. आनी तो वेता तेन्ना जेजू नातानायलाक म्हणटा, हो पळयात, एक खरो इस्रायली, ताचे सोबे कसलेंच भासकोडपण ना. जेजून एका मनशाक ते वेळार कसलेंच भासकोडपण ना म्हणून ताका वयर काडलो. ताका ताणें मान दिलो. मोगाच्या भावणीनो, बार्तोलोमेव असलो मनीस, ताचे सोबे कांय वायट नासलें. कोणाक ताणें फटोवंक ना, कोणाक ताणें नागोवंक ना, कोणाक ताणें पिड्ड्यार करूंक ना, वायट देख दिवंक ना, पूण बरें जिवीत जियेतालो. आनी हे पासत जेजू ताका म्हणटा, एक खरो इस्रायली, ताचे सोबे कसलेंच भासकोडपण ना. मोगाच्या भावणीनो, फुडें जेजू ताका म्हणटा, तुवें इतलेंच म्हणलें म्हूण तुवें विस्वास दवरलोय. मोगाच्या भावणीनो, हांगासर आमकां
नाथानायलाचो भावाट दिश्टी पडटा. ताणें थंयसर जेजूक पडयल्या उपरांत तो उदगारता. वो आसा देवाचो पूत. वो आसा इस्रायलाचो राजा. वो आसा खरो सोडवणदार आमचो. आनी जो भावाट बार्तोलोमेवन थंयसर उदगारलो तो भावाट ताणें सांबाळलो, जियेलो, परगटलो दुसऱ्यांक आनी त्याच भावाटा खातीर बागेवन बार्तोलोमेव मेलो. ताका पोत्तो कुसार मारलो आनी कुसार मरोना देखून ताची घोमटी काडून कातून ताचो जीव काडलो. मोगाच्या भावणीनो, बार्तोलोमेव जेजूचो खरो शिस आनीक जेजू पासत तो भावाट जियेलो आनी भावाटा खातीर मेलो. मोगाच्या भावणीनो, आयज जेजू आमकांय वसलें जिवीत जिवंक आपयता. भासकोडपण नासलोलें जिवीत. जाल्यार पयले सुवातेर आमी जण एकली भासकोडपण नासतना जिवीत जिवया. मोगाच्या भावणीनो, संवसारांत तर पळय जाल्यार जायते तरेचे वायट आमकां दिश्टी पडटा. कितल्या जाणांचो जीव ह्या दिसांनी काडलेलो पेपराचेर आमकां मेळटा. एक 19 वर्साचें भुरगें कोणे तरी ताका जिवेशी मारला. आजून जस्टीस ती सोदतात. आयज संवसारांत पळय जाल्यार कितलीं जाणां एकामेकाक दुसऱ्यांक फटयतात, नागयतात, दोये आसलोले काडे करून सोदतात. फाटल्या दिसांनी एक वस्तोरी म्हणटाली, फादर, म्हजें धाकटें घर आसलें, कोणे तरी डुप्लिकेट पेपर केले आनी ती सुवात आपली करून घेतली. आयज संवसारांत असलेंय फटिंगपण चलता. आयज संवसारांत तर आमी जण एकलीं जियेतात. जेजू आमकां आपयता भासकोडपण नासतना बरें जिवीत जिवंक. आयज आमचे लागीं मोबायल आसात. आमची तरणाटीं धाकटी भुरगीं हो मोबायलाचेर इस्कॉल चलता. पूण जायतो ह्या मोबायलाचो दुरुपयोगूय जाता. जायते वायटूय चलता. आयज तो तुज्या लागीं पयशे आसात, आयज तुज्या लागीं जायना ते कांयच ना. आतां आसलोले पोत्तें करून दितात. मोगाच्या भावणीनो, आयज आमी पयलीं जण एकलीं कसलेंच वायट नासतना भासकोडपणान जिवया. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांकूय आमी कसलेंच भासकोडपण नासतना जिवंक आदार दिवया. मोगाच्या भावणीनो, आयज आमी आमचे फुडारी जायते फावट आमी म्हणटात ते चोर, ते नागोवणे, तांणी आमकां फटयल्यात, तांणी आमकां चोरून आमचे पयशे एकठांय केल्यात. पूण कोणें तांकां सोयेक दिला? आमीच जण एकल्यांनी तांकां सोयेक दिवंक ना काय? केन्नाय कितें आमी ऑर्गनायज करतात, गेले आमी आमच्या फुडाऱ्या सोबे डोनेशन मागूंक, आनी तो तुमकां ना म्हणचो ना. तो पयशे काडटा, डोनेशन तुमकां दिता. पूण तो डोनेशन दिता ते खंयचे दिता? आपल्या बोल्सांतले दिता जाल्यार ताचे रोखडेंच मन जातले हे पयशे पोत्ते कशें एकठांय करतलो. आयज आमचे फुडारी सरकारी ते पयशे लुटतात जाल्यार, पयशे भोंवतात जाल्यार कित्याक? आमी तांचे लागीं डोनेशन मागूंक वेतात, ते आमकां जाय तितले डोनेशन दितात. ते पयशे एकठांय करूंक नाकात जाल्यार आमच्यान कशें म्हणूंक जाता ते आपले बोल्सां भोंवतात म्हूण? मोगाच्या भावणीनो, आयज संवसारांत आमी जायते फावट दुसऱ्यांकूय वायट देख दितात. कोण एकली आवय म्हणटाली, फोन करून फोनाचेर रडटाली सांगून, फादर, म्हजो पूत सोरो पियेता, सोरो सोडूंक सोदता. पूण ना, ताचे इश्ट आसात ते ताका फोन करतात आनी परत ताका सोरो पिवंक सांगात दितात. म्हजो पूत वायट न्हय, सोरो सोडूंक सोदता,
पूण ताचे इश्ट ताका वायट करूंक सोयेक दितात. मोगाच्या भावणीनो, हे भाशेन जायते फावट आमी वायट करतात आनी दुसऱ्याकूय वायट करूंक, वायटान जिवंक, भासकोडपणान जिवंक आमी तांकां आदार दितात. मोगाच्या भावणीनो, संवसारांत जियेतना आमी पयले भासकोडपण नासतना जिवया आनी दुसरो संवसारांत कितेंय वायट करता ताका शिटकावया, ताचे वयर निशेध मारुया. कोणूय भ्रश्टाचार घेता, लॉंच घेता, ताचे आड निशेध मारुया. म्हाका उगडास आसा, कांय वर्सां फाटीं जेन्ना हांव नुवेची फिरगोचींत आसलो, कोण एकलो लॉंच ब्रायब मागलोलें आनी उमके कडेन ताका आपयलोलो. पूण ह्या मनशान कितें केलें? पुलिसांक कुडीत केलें आनी ताका धरून दिलो. पयशे दिवंक तो राजी नासलो. मोगाच्या भावणीनो, असले जायते संवसारांत वायट आमच्यान नपयट करूंक जाता. आमच्यानूय आनी दुसऱ्यांकूय भासकोडपण नासतना, वायट जियेनासतना आमच्यान आदार दिवंक जाता. आनी तिसरे सुवातेर आमी देवा मुखार कसलेच भासकोडपण नासतना जिवुया. आयज मनीस कितें करता? ताका कोण मनीस पळयना सोदता तेन्ना सांपडना जाल्यार तो पुरो म्हणटा. देव पडयता तें तो विसरता. आयज मनीस देवाक भियेना पूण मनशाक भियेता. मनीस पडयना जाल्यार पुरो तेका, देव पडयता तें विसरता. मोगाच्या भावणीनो, आयज जण एकल्याक आमकां जेजू म्हणटलो काय हो खरेंच एक क्रिस्तांव मनीस, ताचे सोबे कसलेच भासकोडपण ना. हो एक बरो क्रिस्तांव, ताचे सोबे कसलेच वायट ना. मोगाच्या भावणीनो, जेन्ना आमी मरतात तेन्ना आमच्या मरना वेळार कोण एकलो तरी मनीस म्हणत आमकां हो मेला तो खरेंच बरो मनीस आसलो, हो मेला तो मनीस ताचे सोबे कांयच वायट नासलें, अशें आमच्या मरना वेळार लोक आमकां म्हणटलो काय? हो लोक आमकां म्हणटलो आमच्या मरना वेळार हो मेलो तो बरो जालो, फटकिरो, नागवणो, चोर, असल्या उतरांनी आमकां पाचारलोले जाय काय? आयज सगल्यांक आमकां बागयोन बार्तोलोमेवचो आदार मागुया. भासकोडपण नासतना तो जियेलो. आमी सगलीं आमच्या जिवितांत कितें वायट आसा, कसलें भासकोडपण आसा, गाडयो मारपाच्यो, दुसऱ्यांक फटोवपाचें, दुसऱ्यांक नागोवपाचें, वो दुसऱ्यांक वायट देख दिवपाचें, कसलेंय वायट आसा जाल्यार आयज निर्णय घेवन हें सगलें वायट पयस करूंक तोच जेजू आमकां आदार आनी सांगात दिवंक हे मिसाचे भेटीन मागुया. उबी रावुया आनी ह्या वेळार थोड्योच आमच्यो गरजो, आमची मागणी भावार्थान देवा मुखार घालुया. आमच्या गवळी बापान, विस्मान आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें जिवीत जेजून दाखयलोल्या मार्गार चलोवंक आनी हीच वाट हेर लोकिकांक शिकोवंक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक तांचेर बापाचो आदार आनी कृपा मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी भासकोळपणाची जिवीत पयस करूंक आनी आपले पोरचेक सेवे चाकरेचे बरे नमुने जावंक
पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Dunia neva, aikam sotalo, mukti ponan martaulo. आमी चड एकल्यान आपले पातकी जिवीत पयस करूंक आनी जेजू दाखयता ती वाट धरून ताच्या पावलांक पावल मारून बापाच्या राज्यान भागीदार जावून आमकां सगल्यांक बापाचो आदार मागुया. Dunia neva, aikam sotalo, mukti ponan martaulo. दयाळ बापा, ही थोडीच आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्या ती स्वीकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. बेठुनीच्या वेळार गीत गावया. C34, पेज नंबर 42. Kokotit kalsan saiba, bitumi kotau duka. Kokotit kalsan saiba, bitumi kotau duka. Tuci tin mo kang Jesu, ai sam chi kalsa koritao. Tu chamo kanuti ulpai, tu chamo kanuti ektai. म्हज्या भावणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोरपदवेदा दया बापाक मानदार असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या अनाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, जेजून खुर्सार सगल्या मनशाचे सोडवणे पासत अगणीत मोगान केल्लें आपलें जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुता वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेळ्ळें. ह्या बलिदानाचो वोत खोलायेन वळखून आमचे वो क्रिस्ती भाव भयणां पासत जेजून सांगाताक आमचें जिविताचें बलिदान करूंक भाग्योन बार्तोलोमेवचे विनवणेन आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा, सोर काडयान सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचोने आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेचे कोणान सावून ह्या संवसारान सदांच उरच्यात आनी स्वर्गीची शिकोण सगल्या मनशाक परगट करच्यात. तुवें ती धर्मदुताचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी स्वर्गीच्या दरबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Sorgani, songsar polnya.
Sporaci David, Eta Takasuj, Unsorgil Tukasuj Soy, Tukasuj Soy. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत. आपले कुशीन स्मरण सोंसोवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुगादीन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पडी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान ससनीक कोराराची हें रोगत. पातकाचे बक्षणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगटोया. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowiane toro. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowiane toro. बापा जेजूच्या मनाचो आनी अनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवोंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा नगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखीर तुमीची विस्तारलोली तुजे पयसुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागुन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पूण अनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या बाबणाची काकडूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बजडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाड मरी देवची माई सांगाती तिचो पती बाग्योन सुची, बाग्योन तोमदूत, बाग्योन बातोलोमियो, बाग्योन तातोन आनी सय गाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगाताक त्याचे जोताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या बावणीनो, आयज सगल्यांक आमकां देवाचो आदार मागुया. अदीक करून ह्या संवसारांत जायतें भास्करपण जायतें वायट चलता. हे वायटांतली आमी मेकळी रावूंक आनी वायट कोतल्याचेर निशेध मारूंक आनी देवाक मानतात असलें जिवीत जिवंक सगल्यांक आमकां जेजून शिकयल्या मागणें म्हणून बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां तायणी पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी, स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान वतेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटली पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पयसुवेच्या भवाताची दीस घाल, आनी तुजे कुशेपणां तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सोगली आमी सुबाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कमनाच्या वेळार गीत गावया. D10 पेज नंबर 52. आमकां वाटो तोरे कुस्कूट आमी साऱ्या जेजूची कूड आमी सोगली जेजू मोस्तो आमी सांबे. एकूच पिवोड सोगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रोगो. एका जिवा आमकां भरता प्रिती मोगा काळजा जोडटा. एकाच उड्यान आमकां वांटो तोरे कुस्कूट आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगली जेजू मोस्तो आमी सांबे. प्रार्थुया. देवा, सोल लोकांच्या बापा, सोल लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोवण्याक आनी आत्म्याक पाडो दिवन धर्मदुतांक देसा देसांनी गेले. आमच्या काळजाच्या मनशाक तिचे बरोबर खबर दिवंक आनी आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवां गांवांनी धाड आनी सासनाची जिवीत दितले. ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाडूंक आमकां बोड दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बो फोडादेक मागणे सांत आतोनीक हे भाग्योता ए भाग्यवंता सांत आतोन सांतांतून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोबाडा आणि मोवाळा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपाच्या मोगा पासत मोगापासून जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाकाणलोल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणापासून आनी सावरो नासलोल्या आमी सावरून नासलेल्या मोगा पासत मोगापासून जोपेल्या जो पेल्या सोबे सोवेन तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाली फावो जाले तुका तें तुका ते देणे देणे व्हड फोड आनी विचित्र आणि विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचे करचे हे संवसारान या संसारात आसतना असताना जे परी ज्या परी आनीक आणि कोणाकूच कोणाकूच भोगताक भोगता दिले ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्रो करप मिलाग्री आनी करप तूं सदांच आणि तू सदांच आयतो आसलोय आयतो असलोय उचारूंक उच्चारून तें उतर ते उतर गोडचे वतांचे गोडचे वतांचे मागणे आयकून मागणी ऐकून उपद्र्यांक उपद्र्या सांडलोल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासाची मागणी उल्हासाची मागणी तुझे सवे तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिड्योवंताक पिडेवंतांक तूं भलायकी तू दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलोल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत मेळो परत्यो मेळो. देखून देखून चडफडटोल्या सवे चडफडटोल्या सवे तुझें काळीज तुझे काळीज चोचोताले चुचुताले. दुखावलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापाची मागणी विलापाची मागणी आयकून ऐकून मेल्ल्यांक पर्यंत मेल्ल्यांक पर्यंत तुवें जिवे तुझे जिवे केल्यात केल्यात. ह्या संवसारान या संसारात असलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुज्यान करून येचो तुज्यान करून येचो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायरावून पातोक भायरावून पातोक पेलेचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोण निश्ठाय आनी पडून कोनिश्टाय पडून ताका आदार ताका आदार दिल्या बगर दिल्या बगर तुज्यान रावो तुज्यान रावो नेजो आसले नेजो असले. दिरावून दिरावून ह्या नियाळांनी या नियाळांनी तुजे मागणे तुझे मागणे देवाताय देवाताय बहुच फळां दे बहुच फळां दे. म्हूण जाणां सावून जाणां सावन हांव दिमेर पडलां हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार तुझे माझी मुखार आनी सगल्या आनी विस्वासान सगल्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या माझ्या काळजाच्या तुका प्रार्थना तुका प्रार्थना कर म्हूण कोर म्हूण म्हाका हो उपकार म्हाका उपकार जाची जाची म्हाका चड म्हाका चड गरज. गरज. हे वेळार जण एकल्यान आपापल्या कितें जाय तें सात हातोनी लागीं मागचें. हांव मागतां हांव मागतां ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळो म्हाका मेळो. एके मिलाग्रीची मिलाग्रीची पर्यान गरज पर्यान गरज पडली जाल्यार पडली जाल्यार तरी तुजेर तरी तुजी म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक वतलोय ना तूं वळखलो नाय तूं. तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी जो हे जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्याच तुज्या एकाच उतरान एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्र्यो करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाडा भोव मोवाडा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सांत हातोन सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुरेचें आनी चुचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तो त्याच तो त्याच दोयाळपणान दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुचुऱ्यांनी उलो एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका कानार जेजूच्या कानार जो जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे खेडू बेगीन खेडू. तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फोड मेळूं. फळ मेळूं. उडोय उलोय वदा भोगता व्हडा भोगता तें उतर तें उतर. म्हज्या आनी म्हजें किरकोळ किरकोळ दिनवाशी काळीज काळीज सदांच सदांच तुज्या तुज्या उपकारान उपकारान रावतलें. रावतलें. आमेन. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रायज आमकां येवन तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मलेली सवीस फौज येता आयसा उसले मदीन सदो आनी सदोयचो पोचेचो. भाग्यवान बरे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सर्वीस फळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसावांक घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाताक जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासना आमेन. आनी भाग्यो तातोनीचे विनवणीन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. Sant'Antoni bocta, figlianci culicia. Tuja grontar kelta, Pauluk Jesu rasa. Tuja grontar kelta, Pauluk Jesu rasa.